शुक्रारा सांज वेळार दिवचल भटवाडी नानोडा हांगा वीज ट्रान्सफॉर्मर केंद्राच्या बुन्यादी फातर घालपाच्या सुवाळ्या वेळार सुवातेर हजर आशिल्ल्या लोकांचेर गांजीर मुसांनी हल्लो केलो। हे घडणुकेन सुमार 10 जाण जखमी जाल्यात। थळावो आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये, जिल्लो पंचायत वांगडी आनी हेर 40 वयर थळावे हजर आशिल्ले। आज आमची एक नाल फोडपाचो म्हणजे उद्घाटन करपाचें आसलेलें जे की ट्रान्सफॉर्मर एक आमचो पटवाडी खूब तेंपान जावंक नासलेलो म्हणजे एक गरज आसली म्हणून तेचेंच इनॉग्रेशन करपाचें नाल फोडपाचो आसलेलो। म्हणटकूच अशें खूब आमचे मान्यवर अशे येयलेले नाल फोडपाक आनी नाल फोडटा थंय जाले नाल फोडले, उजवाती लायले, इतल्यान खंयच्यान मूस येयले, गांजील मूस ते सगळ्यांक भरले। तेतून करून एक चौग जाण अशे आहा तांकां चड भरले, बाकीच्या एक 4-5 अशे म्हणजे चडशे अशें करून एक 15 जाणांक मूस भरले ते गांजील मूस। सिरियस कोण ना सिरियस असो कोण ना, पूण एकट्याक आमी आसा एक पेशंट आमी ताका रेडकारा कडेन थंय हे केला, म्हणजे थंय तेंच्यांनी तेच्या फॅमिलीन व्हरता म्हटलं म्हणून, कित्याक तेचें प्रेशर तेचो डावन जाल्लो कितें तरी काय वाडलो डावन जाल्लो, पण आतां तो बरो आसा म्हणून आमकां कळ्ळां। अशें तुका कितले चावले? म्हाका चावले 4-5 तरी चावले दिसता। फक्त तोंडाक? हय, तोंडाक कानां अशें। आज फाउंडेशन स्टोन आसलो ट्रान्सफॉर्मराचो भटवाडी नानोडा, थंय उद्घाटन बी केलें, आमदारान ते उद्घाटन बी जालें। 1 करोडाचो तो एस्टिमेट आहा तेजो, आनी खूब प्रॉब्लेम आसले गांवच्या लोकांक, त्या हो ट्रान्सफॉर्मर घालून खूब फायदो जालो। पूण अचानक नाल फोडल्या उपरांत बी अचानक मूस येयले, हातून मूस आसले व्हडले गांजील टायप, आनी सगळ्यांक चावले आमकां सगळ्यांक, आनी पळापळ जाली, धांवपळ जाली। साधारण कितके लोक आसले थंय? साधारण 50-60 लोक आसले। मेजर कोणाक कितें जाला? म्हणजे 4-5 जाण आमीच आसले, अशें जाले। दोतोराकूय चावले, संजयाक चावले, अशें सगळ्यांक चावले। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।